हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चॅनल पिंटो विनय कुझिन. होप यू ऑल आर डुईंग गुड. आणि आयज व्हिडिओ आमगेलो सुर्येचे पोळे. मामीन सांगलो तेश कोन लास्ट व्हिडिओन बरे कोन चोय स्कीप कोन आसतना आनी सुर्य पोळ कोन हाय. चलया आतां सुर्य पोळ करया. आतां आमकां सुर्य पोळ करपाक अदकील तांदूळ जाय. रातीको 2 फुगो घाले सकाळीं करपाचे आनी ते करून उकडे तांदूळ जाय. आतां आमगे सकाळीं तांदूळ रेडी जाले आनी तें उदक भायर मारय. हे पोळे सुरयेचे आनी सूर मुट्टी पयलीं गरजेची. आतां 1 लिटर माडां सूर घेयल्या. हे पोळ करपाक आमकां जायते रिक्वेस्ट येयले, तेका लागून मामीकूय उमेद येयली तुमकां दाखोवपाक. आतां एक ब्लेंडर जार घेयाय, तितून इल्ले तांदूळ घालय. चडूय घायल जाल्यार तो ब्लेंडर लोड येतलो. सूर घालय तितून रिक्वायर्ड अमावंट जाय तितलीच. मीठ घालय जाय तितलेंच. आनी सोय आमी 2 नाल्लां सोय घेयल्या, ग्रेटेड कोकोनट. सगळें घालून बरें करून वांटून घेवपाचें. मातशें सिंधीत दवरयाय, मीठ चडूय घालनाकाय. मागीर जाय जाल्यार तुमच्यान ऍड करपा जाता. आतां हें आतां आंटिल्लें तें चोडूय बारीक करनाकाय आनी चड मोटेंय दवरनाकाय, दुस्त करयाय. आनी तो ओलो आहा तें सगळें वांट्याय आनी एक व्हडलें बोलांत घालयाय. मातशें व्हडलो बोल घेयाय, कित्याक तें फुगोन मागीर वयर येतलें. थंय काय बरें येयलें तें. हो मिक्सर तुमकां दाखोवपा लागून हांवें धाकटो ग्लास बोल घेयला. तुमकां व्हडली हांडी जाय ती. तें फर्मेंट जाता आनी मागीर वयर येता मिक्सर. आतां आमगे आंटून जालें आनी 4 कुलेर साकर घालूंक जायी. हितून उदक घायनाकाय, फकत सूर. आनी तितून 2 तांतीं घालया आनी बरें मिक्स करया. आतां मिक्स केलें म्हणटरी तुमी चोयाय, तुमकां साकर जाय जाल्यार चड जाय जाल्यार चड घालूं जाता, उणी जाय जाल्यार उणी करूं जाता. आनी मीठ जाय जाल्यार चोयाय, उणी बी आहा जाल्यार. आतां आमगे मिक्स करून जालें आनी तो दोर सायडीन काडून दवरता. चल आतां ते ओदोरान आतां आमी भाजूंक कमेन्स करुया. एक तवा ऑर नॉन स्टीक पॅन जाय तुका. मिडियम फ्लेमीचेर दवर, तेल एप्लाय कर आनी बॅटर बरो मिक्स करून 2 लेडर लेश घालपाचे आनी स्प्रेड करून घे दाखयलें तेश कोन्न. बरें स्लो भाजोन येवं दी. हे आमगे पोळ जाताय म्हळ्यार एक सायडीन आमगे चिकनूय जाता चोय. हे चिकना कोकोनट बेस, टँगी, स्पायसीनस एंड इट्स अ वेरी गुड कॉम्बिनेशन विथ पोळे. आनी थंय पोळ जालो, एक सायडीन भाजलो आनी दुसरे सायडीन भाजपाचो. आनी थंय काय बरो जालो तो. जालो आतां प्लेटीन घालया. आतां तेशें करून सगळें भाजून काडयाय आनी गरम गरम खायाय. आतां आमगे पोळे जाले सगळे भाजून रेडी. पयलीं आमी फेस्तां पुलाव करून आहलीं, फकत एसो पोळे आनी गांवठी चिकन. बरें फुलयतालीं सामकें फेस्तां, कार्नवाल. आतां आमगे सगळें कोन्न रेडी जालें आनी खावपाकूय आमी कॉमेन्स केलें. तुमीय कराय घरा कडेन आनी सांगाय आमकां कमेंट सेक्शनाक तुमगे केस जालें तें. आनी आनीकूय रिक्वेस्ट आहल्यार आमकां सांगाय. गायज, थँक्स फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ. प्लीज डू लायक, शेअर with your friends and subscribe. Thank you very much and God bless you all.